Welcome back to Ingwa News. Elected representatives and members of various communities from Sangam Assembly constituency have submitted a memorandum to Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the BJP Goa President Damu Naik opposing the proposal to reserve the constituency for the scheduled tribe category. The delegation stated that while they support adequate political representation for the scheduled tribes, any decision on reservation should be taken only after a fresh census and delimitation exercise. They argued that the constitution reservation must be based on updated population data to ensure a fair, transparent, and democratic process. नमस्कार. हांव संगमेश्वर पाणू नायक, माजी नगराध्यक्ष सांगे म्युनिसिपालिटीचो. आयज आमी सगळे जे सांगेचे रिप्रेझेंटेटीव आसात हे तुमचे मुखार सामकार बसल्यात पत्रकार परिशद घेवपाक. तुमी समेस्त लोक जाणा आसतले की गोंयांक आतां एक वेगळेंच वातावरण चल्लां पॉलिटिक्सा भितर. रिजर्वेशन आमचे बंधू जे एस टी समाज आसात तांच्या रिजर्वेशनाक लागून तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या संदर्भांत गोंयभर चर्चा चालू आसा आनी सरकारान बी फुडाकार घेवन तांच्या रिजर्वेशनाची खटपट चालू केल्ली आसा. समेस्त गोंयांक ह्या मुद्द्याचेर तुफान चर्चा चालू आसा. थोड्यांक तांचेर विरोध आसात, थोड्यांक ताची सहमती आसा, पूण थोड्यांक अशें बी जाय की जो प्रोसेस गव्हर्मेंटाचो चालू आसा, जो लिगलायज जावूं जाय, जशें काय सेन्सस कंप्लीट जावूं जाय, तशेंच डिलिमिटेशन कंप्लीट जावूं जाय, ताजे नंतर कितें रिजर्वेशन आसा, कितें स्ट्रक्चर मेळटा, ताजी प्रपोजल पळोवन सगळें ताजी स्टडी करून मुखाल्ले जे प्रोसेस आसा रिजर्वेशनाचें म्हणलो जाल्यार एस टी बांधवाक आमगेलो तांकां रिजर्वेशन दिवपाचें नाल्यार इतर खंयच्या समाजाक रिजर्वेशन दिवपाचें, तो सगळे पॉयंट कन्सिडर जावूंक जाय. सो आमी जे हांगा सगळे मंडळाचे बसल्यात नाल्यार आमी जे रिप्रेझेंटेटीव सांग्या वयले हांगा तुमचे मुखार बसल्यात, आमी तोच मुद्दो घेवन तुमचे मुखार हांगा बसल्यात. प्रत्यक्ष आमकां सगळ्यांक अशें दिसता की सांगे हो वाठार एक व्हडलो वाठार जावन आसा. तुमी जाणा आसतले म्हजो बापूय एक मिनिस्टर जावन गेल्लो आसा सांग्या वयलो. ताकाय सगळे समाजाच्या लोकांनी मत मारिल्ली, जावं ते एस टी आसूं, जावं ते बामण आसूं, नाल्यार जावं ते वाणी आसूं, नाल्यार मराठा समाज आसूं, नाल्यार इतर खंयचेय समाजाचे आसूं, एस सी समाजाचो आसूं, तेन्ना हो विशय इतलो ताणून नाशिल्लो. हांव मानतां की एस टी समाजाचेर पयलीं पासून तांकां एक वेगळें हें दिल्लें आसा, रिजर्वेशन दिल्लें आसा आनी दिवूंकूच जाय. कारण की तांकां आमी म्हणटात जशें की तांकां एक वेगळें अनुसरण मेळपाक जाय, तांकां एक वेगळें हें मेळपाक जाय, त्या रितीन तांकां मेळपाकच जाय. पूण हेजो अर्थ असो न्ही की ताजे बदलाक दुसरे खंयचे समाजाचेर अन्याय जावूंक जाय. आमी हांगा बशिल्ले आसत तें कोणाकूच आमकां एस टी समाजाक रिजर्वेशन दिवूंक जाय हाचो विरोध ना आनी आमी विरोध बी करपाना. आमचें फक्त प्रामाणीक आनी स्पश्ट मत आसा की डिलिमिटेशन आनी सेन्सस हेजो रिपोर्ट सगळो पयलीं जावूंक जाय. ताजे नंतर खंय कितें आसा जेचे पर्संटेज कितली जी डिसायड केल्ली आसा त्या एकॉर्डिंगली पर्संटेज वायज पळोवन कशें रिजर्वेशन दिवपाक मेळटा समेस्त गोंयांक भितर, तशें रिजर्वेशन दिलें जाल्यार आमकां कांयच हरकत ना. पूण तुमी जशें ऑलरेडी नांव घेतलें आसा, कुशावती डिस्ट्रिक्टांतले ऑलमोस्ट सगळीं जीं नांवां घेतिल्लीं आसात ती तशें रिजर्वेशन जावूंक जायना. रिजर्वेशनाचो जो प्रोसेस आसा, जशें सेन्सस आसा, डिलिमिटेशन आसा, तो सारको कायदेशीर जावूंक जाय. आमचे सरकारा कडेन मागणी आसा. आमी आज सगळे शिष्टमंडळ आमचे आशिल्ले ते आमचे मंडळाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हांकां प्रत्यक्ष भेट दिल्ली आसा आनी आमी तांकां हें मेमोरंडम बी दिल्लें आसा की आमकां रिजर्वेशनाचेर एस टी समाजाच्या रिजर्वेशनाचेर आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना. पूण जें कितें कायद्याक बसता, जें कितें कायद्याक आसा, जशें काय म्हणल्यार रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशन आनी सेन्सस कंप्लीट जावन ज्याचो रिजल्ट येता, जी पर्संटेज कोणाक खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा एकॉर्डिंगली तशें मागीर तुमी रिजर्वेशन आमकां एस टी समाजाचेर नाल्यार दुसरे खंयच्याच समाजाचेर विरोध करपाचो ना आनी आमी करकय बी ना. कारण की त्यांचो हातभार गोंय घडोवपाक लागून खूब वांटो आसा हें आमी सगळे मानतात. पूण दुसरे समाजाचेर नाल्यार दुसरे खंयच्या हेचेर अन्याय जावूंक जायना म्हणून आमी सरकारा कडेन मागतात की सेन्सस कंप्लीट जावूं दी आनी ताजे नंतर डिलिमिटेशन जो कितें प्रोसेस आसा त्या प्रोसेसींतल्यान एकॉर्डिंगली कितें स्ट्रक्चर जावूंक जाय
तो स्ट्रक्चर आमकां मेळटकीर तो फिगर आमकां मेळटकीर जें कितें रिजर्वेशन आसा तें रिजर्वेशन घडोवन हाडचें आमकां कसलोच तितून भितर आक्षेप करपाचो ना रिजर्वेशन करता आसतनाच रोटेशनाचेर करचें सातत्यान तेच रिजर्वेशन एसटीच समाजाच्या नाल्यार दुसऱ्या ओबीसी समाजाक ते कंटिन्युअस अशें न्ही रोटेशन वायज दिलें जाल्यार इट वील बी मोर इम्पॅक्टफूल आनी बरें जातलें की सगळ्या समाजाच्या लोकांक कन्सिडर केल्या भशेन जातलें म्युन्सिपाल्टी जो आजकाल हो एक 4 दिसां पयलींचो आवाज चल्ला की एसटी रिजर्वेशन हें जावपाचें आसा म्हणून आयकोंक बरें दिसता पूण ते मजगती एक असोय बी विशय आसा की 2011 जें सेन्सस जाल्लें तो पयलींचो रिपोर्ट म्हाज्या गव्हर्मेंटा कडेन एकूच हें मागणें आसा की तो रिपोर्ट घेवन तुमी चलनाका जो फ्रेश रिपोर्ट तो चालू आसा सेन्सस तुमी चालू केला तो कंप्लीट जावनी अकॉर्डिंग टू दॅट तुमकां तो कितें एक्चुअल फिगर मेळटलें की कितले ओबीसी कितले आहा एससी कितले आसा जावं बाकीचे हे कॅटेगरीज कितल्यो येता त्यो कळटल्यो पूण गव्हर्मेंटा कडेन म्हजें एकूच मागणें आसा की हे रिपोर्टाक घेवन तांच्यांनी फुडलें रिजर्वेशन करचें तशेंच सेन्सस कंप्लीट जालो की डिलिमिटेशन आनी हे रोटेशन हो बी प्रोसेस तेंच्यांनी अकॉर्डिंग टू दॅट करचें की ते सगळ्यांकूच क्लियर जातलें न्हू खंयच्या भागान कितले लोकांची मेजॉरिटी आसा कितें आसा तें पूण गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजें एक कळकळीची विनंती आसा की हे सगळे प्रोसेस हो तुमी सेन्सस क्लियर करचो कंप्लीट करचो मागीर तुमचें रिजर्वेशन तुमी ठरोवचें आमचे जे ह्या दिसाच्या पेपरांचे आनी न्यूजांनी जे वारे येयला अशें जालां सामकेंच वादळ जालां सांग्यार आनी कुशावती जिल्ल्यान तें आमकां बी थोडे पर्यंत बरें दिसना आमकां कोणाचो विरोध ना खंयच्याच समाजाचो आनी तरी सुद्दां आमकां एस टी समाज बांदव ते आपल्या खातीर मागता पळय मागणी की सेन्सस तेंची पूर्ण जावपाक जाय आनी डिलिमिटेशन जावपाक जाय तशेंच रोटेशन जावपाक जाय कित्याक फाल्यां आमी बी आसा आमी सांगेकार आमी कुशावती जिल्ल्यानूच आमी आसा आमकां बी फाल्यां इलेक्शनाक देवान ताकद दिली जाल्यार आमकां रावपाक जाय कोणाकूच रावपाक जाय लेडीज आसा लेडिजांक बी रावपाक जाय तांकां बी रायट आसा सगळ्यांचो रायट इक्वल दवरपाचो आनी तांकां जर जाता सरकार जर कायद्यांनी करता जाल्यार तांकां रोटेट करूं न्ही आमकां कांय हरकत ना. नमस्कार हांव वायस चेअरपर्सन सय्यद इकबाल एक्स सांगपाचें म्हणल्यार हे दीस हांव निवडणुकेची वारें चल्लें आसा निवडणूक अजून ठरयली ना पूण अशें दिसता की निवडणूक लागीं पावल्या ते खातीर रिजर्वेशन हो हेजें वारें चल्लें आसा आनी अशें कळ्ळां की हे आमच्याच कुशावती जिल्ल्याचे चार कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्वेशन केल्या म्हणून आनी करपाची तयारी चल्ल्या म्हणून तर म्हागे मत इतलेंच आसा रिजर्वेशन कोणालें जावं हाचेर मातसो पूण विरोध ना खंयच्याच समाजाचेर आमचो विरोध ना आनी कोणालोच विरोध म्हणटा तो आमकां ना आनी एस टी भावा भयणान नाजाल्यार आनी खंयच्या समाजाच्या भावा भयणान आपल्याली दिल हें मन दुखोवन घेवपा न्हू की आमी हेजो हांगा अशें उलयलें म्हणून पूण आमी विरोधान उलयनात आमी फक्त सरकारा कडेन आयज आमी दामोबाई कडेन गेल्ले थंय आमी एक मेमोरेंडम दिला आनी मागीर सीएमा कडेन वचून एक मेमोरेंडम दिला आनी फक्त इतलेंच सांगलां की हो जो प्रोसेस जो आसा तो रिजर्वेशनाचो हो जो प्रोसेस आसा तो तुमी घाई गडबडीन असो करचो न्हू